Tuka bosung podung yeka Deva duang so shevo Jivin tuka betong hita Deva duang so ro Tuka bosung podung yeka Deva duang so shevo Tuka betong hita Bapa Buddha hakatnya Mondon moy masasna Bapa Buddha hakatnya Mondon moy masasna Bapa Buddha hakatnya Mondon Masasna Bapa Buddha katnya Mondon moy masasna Bapaci आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी Amen. सर्वे स्फूर्त तुमचे सोफे असो तुमची सोबे आसू आयचे मिसाचे बलिदान आमी दिता सोपून गेल्ल्या मानुएल जुआंव फिगरेडो पयल्या वर्साचो उगडास देवान सुर्गीचें सूख ताका फावो करूं म्हूण आमी मागुया आयच्या दिसाक आपलो वाडदीस समरमता जो आनी ग्लोरिया दाकोस्ता देवान तांचेर आपलो शुभ आशिर्वाद घालून तांकां आपल्या देणेंनी भरूं म्हूण आमी मागुया आनी पवित्र मिसाचे वेटेन फावो ती बरी वाट घेवचे खातीर हे वेळार आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून घेवया आमी आदारलेल्या ल्हान व्हड पातकांचो हे वेळार आमी उगडास करुया सगळे आमच्या पातकांची दूख धरून देवा लागीं बोगसणे मागून म्हणुया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा पर्यंत म्हजो कन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारान आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां म्हजो अपराध ह्या पासो सरांचो सगळ्या देवदूताक आनी भक्तांक आनी तुमकां पर्यंत म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं नदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावूं प्रार्थुया ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमची मागणी देवाक आमी उबारुया सर्व पदवेदार देवा आमच्या काकलुत्सार बाबा तुज्या आदारान मात तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता तुवें बसयलेलें सूख सोडूंक आमी धांवतना वाटेर आदलून पडून ना जावच्याक तूच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुजे सव्याने पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रास उठ चलयता सासनाच्या सासना आमेन बागियोन पावलून फिलिपकारांक बरयलेली चिटी वेले वाचप
भाव भयणीनो, क्रिस्ताच्या एकवटान आमच्या जिविताक कसलें मोल आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार, मोग तुमकां ओडून वता जाल्यार आनी एकाच आत्म्यान आमकां भागीदार बोण आसा तें तुमकां दुखळटा जाल्यार आनी उपुरबाय आनी कोणवाळाय तुमकां उर्बा दिता जाल्यार, एकचिताची, एकाच मोगाची, एकाच जिवाची आनी एकाच मनाची जावं म्हाका सारको दादोशी करात. पक्षाचें मन दवरूं नाकात, सुखी बोडाय करूं नाकात, पूण खालतेपणान दुसरीं तुमची ओन ओडती म्हूण सोजमात. आपल्या फायद्याचें कितें तें पळोवं नाकात, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचें कितें तें पळयात. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. देवाचें उतर. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. उतून म्हणुया, सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सर्वेस्परा म्हज्या काळजान गर्व मुडलेलें ना, म्हज्या दोळ्यांनी व्हडविकायेची आशा ना. व्हडविकायेचो रस्तो हांवें धरलो ना, म्हजो हात पावना तसल्यो व्हड व्हड वस्तू हांव आशेना. जबाब, सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. म्हजें काळीज हांवें थोंड आनी शांतीन करून दवरलां. जशें दूद सोडलेलें भुरगें आपल्या आवयच्या हुस्क्यार, तसल्या सुपुल्ल्या भुरग्या सारकें जालां म्हजें काळीज. जबाब, सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सर्वेस्पराचेर पातयेन राव इस्रायेला, आतां आनी सदांकाल. जबाब, सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. उद्गाराक उबी रावया. सोमी म्हणटा, तुमी म्हज्या उतरा प्रमाणे चलतात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस जातले आनी तुमकां सोत कोडान येतले. Por तुमचे सोफे आसू, लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आपणाक जेवणाक आपयलो त्या फारिसेवाच्या मुखेल्याक जेजून सांगलें, तूं दोनपारचें वो रातचें जेवण दिताय तेन्ना तुज्या इश्टांक वो भाव भयणीक वो सोयऱ्यांक वो गिरेस्त शेजाऱ्यांक आपय नाका, कित्याक घडयेक ती तुका परत आपणागेर आपयतीत आनी तुजो उपकार बाद करतीत. पूण जेवण दिताय तेन्ना दुबळ्यांक, खोड्यांक, तोट्यांक आनी कुड्ड्यांक आपय. तांच्यान तुजो उपकार बाद करूंक जायना म्हणटूच तूं बागी जातलें. पूण सुगडी मनशां पुनर्जेवन जातली तेन्ना तुका मजुरी मेळटली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. बाबनो, आमच्या जिवितांत कसले आमी समारंभ करता, बर्थडे, एनिवर्सरी, काजार, तेन्ना एक व्हड टेंशन आमच्या मनार म्हणल्यार सगल्यांक इन्विटेशन दिवंक. कोणाक कोणाक दिवचें, कोणाक चुकल्या काय, ही आमच्या मनान बाबून एक व्हडलो भार कसो. आनी बाबूनो, असले आमी समारंभ करता तेन्ना आमी आपयता आमच्या इश्टांक, आमच्या फॅमिलीच्या वांगड्याक, आमच्या शेजाऱ्यांक. ही जावन आसा बाबून आमच्या जिविताची चाल. ही आमी करीत आयल्या, कित्याक आमची ती घडयेक आमकां जाय आमच्या समारंभांनी.
आनी आज शुभ वर्तमानान जेजू हेंच कितें आमकां सांगूंक सोदता. आपणाक जेवणाक आपयलेल्या फारिसेवाक तो म्हणटा, तुजें दनपारचें वो रातचें जेवण करताय तेन्ना तुज्या इश्टांक वा भाव भयणीक वो सोयऱ्यांक वो गिरे शेजाऱ्याक आपय नाका. कित्याक तुवें ताका आपयला तसो तीं तुका आपयतीत आनी तुजो उपकार थंयसरूच बाद जालो. तुका कांय बरें घोडेक मेळचें ना. थोड्याच वखदाची कुशालकाय आनी त्या उपरांत सगळें काबार. पूण जेजू म्हणटा, जेन्ना तूं जेवण करताय तेन्ना कोणाक आपोवंक गरज. आपोवंक गरज दुबल्यांक, खोड्यांक, तोट्यांक वो कुड्ड्यांक. कित्याक तांच्यांनी तुजो उपकार परतून फारीक करूंक जावचो ना. आनीक जर तर तूं ही कोरणी आदारताय जाल्यार जेजू म्हणटा तूं बागी जातलोय आनीक सुगणी मनशां पुनो जेवण जातली तेन्ना तुका ह्या तुज्या बऱ्या कोरण्याची मजुरी फावो जातली. बाबूनो, जायते समारंभ घडयेक आमी करता. जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक आदार करता कित्याक आमकां दिसता एका दिसाक ती आमच्या आदाराक पावतली. आमी दुसऱ्या थंय बरी कोरणी आदारता कित्याक आमी जाणा म्हज्या कांताच्या वेळार घडयेक तो मनीस म्हज्या आदाराक येतलो. हो घडयेक आमी दुसऱ्याक एक बरें उतर दिता कित्याक चिंतून ती आमकां घडयेक एक बरें उतर दितली. वी एंटर इंटू अ बिजनस मॉडल म्हणल्यार हांव तुका दिता परतून म्हज्या जिविताक कितें तरी मेळूं. आनी आज बाबूनो जेजू असलें मन पयस सरूंक आमकां सगल्यांक आपयता. म्हणल्यार आमी दिवंक गरज कांयच आमकां परतून मेळटलें म्हण. आनीक जर तर हेंच आमी करतल्या जाल्यार बाबूनो आमी जेजू सारकी जावंक पावतल्या म्हूण आयचे पयले वाचप आमकां सांगता. थंय बागेवन पावलो फिलिपकारांक बरोवन म्हणटा, पक्षाचें मन धरिनाकात. म्हणल्यार उमक्याच मनशाक घेवन जेवपाचें, उमक्याच मनशाक लागीं धरपाचें. पूण म्हणटा पक्षाचें मन धरूं नाकात, सुकी बोडाय करिनाकात. खालतेपणी दुसरी तुमचे म्हूण व्हडती म्हूण समजात. तुज्या फायद्याक कितें गरजेचें तें पळयनाकात, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याक कितें गरजेचें तें पळयात. आनी तेन्ना तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जातली. म्हणल्यार तुमी जेजू क्रिस्ता सारकी दुसऱ्या थंय जावंक पावतल्या. बाबून आमचे समारंभ जायते आमी करता, पूण कितलो आमकां गरजे वताचो दुबल्यांचो हुस्को येता काय. जायते कडेक आमी रांदता एकूच प्रात आमी व्हरून खंयच्याय अनाथ आश्रमांत उगडी कोणूय गरज आसा तांकां दिलो जाल्यार कितली व्हडती मजुरी बाबून आमकां मेळची ना. तांकां जेवण मेळना अशें म्हण न्हय, पूण जायते फावटी सिमनान नासतना आमी दर सॅटर्डे भेट करूंक वेतले. आनी जेन्ना कोणूय बाबून जेवण घेवन तांकां येतालो कितली खुशालती जाताली. चड व्हडले प्रात न्हय, पूण ती घरांत रांदतात त्या जेवणाक बाबून तितलो घडयेक टेस्ट आसचो ना. पूण जेन्ना कोणूय भायलो जेवण घेवन येतालो कितली खुशालकाय तांच्या जिवितांत भितर सरली. जायते फावटी ती आमकां सांगतली, आज हो जेवण घेवन येयला, आज तो जेवण घेवन येयला, हे प्रात तांणी हाडलेले. हे भाशेन बाबूनो आमच्याच जिविताचेर नदर मारया. कोण भाशेन आमी असले आमच्या भाव भयणीक आमचो आदार दिवंक जाता काय, कोण भाशेन आमी तांचें जिवीत सुखाचें करूंक जाता काय. तर आयच्या ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करता आसतना असलेंच मन आमी आपणावंक आमकां जेजूची कृपा आनी बळ मागून घेवया. भेटून आमी गायन गावया. सर्वेस्वरा मानून घे. C30 आणि 3 पान 40 आणि 2 C33 पेज 42. Urani
सुगली उबी रावया. म्हज्या भाव भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. शातांतलें बलिदान आपल्या मनाक ताणे मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन कोनवाळ्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रोगताची निर्मोळ भेटोवणी तुजे मुखार चोड. तिका लागून तुजी सुभा काकलुतीचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करून खावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं दोयेन ताका सोडयले. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलीच कशेन कश्ट म्हणून सोसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची. तीच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ते आपल्या शिसांक दिले आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणीक कोराचें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavardazo gut porgotuja. Jezu melo, Jezu żywotala, Jezu nowe pietolo, Jezu nowia niedolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडा आनी सोडवणीची कास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडा रगत शेवतले आमकां सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भागेन बापाक, फिलिप नेरे आमच्या गवंडी बापाक आनी सगळे यादनिके वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बोरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुज्या पोरजडीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आम्हा सोमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगती, भाग्यान सुसे तिचो पोती, भाग्यान धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी.
तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुटवंडराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन सांगातान दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां तारणेंत पळयतलो पूण वायटांतले आमकां न्ही. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या जिणेक आमी बोरभाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वांटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या बावडताचे दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता रासवड चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोबी आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती वाटुया. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सुकली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटा. जेजू मोच्या देवा, जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गायन गावुया. D17 पान 50 आनी 6, D17 पेज 56. Jesu,
सगळे आमी उबी रावया, प्रार्थुया. सर्व पदवेदार आनी दयाळ बाबा, तुजें देवीक बोळ आमच्या जिवितांत ओदीक ओदीक पोरजोळेशें कर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी गोठायन भरलें. तातूंत बासायल्लें सुर्गीचें सूख सोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. बाबून आज सांजेर 5 वाजता आमी आमच्या वाड्यांतलीं तेज करीत फिरगोजेन येतल्या आनी उपरांत 6 वाजता फिरगोजेंत मिसाचें बलिदान जातलें. त्या उपरांत आज PPC वांगड्यांक सोमात आसा. सगल्यांनी वांटो घेवचो म्हूण आमी मागता. फाल्यां मिसा 6:30 7:30 इंग्लीश भाशेन मीस 8:30 वाजता. आनीक सांजेर 6 वाजता गेल्या वर्सा कोण आमची भाव भयणी सोपून घेतल्यात तांच्या फॅमिली सांगता आमी तेर्स करतले आनीक उपरांत मिसाचें बलिदान. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनीक पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओळखकार निर्भागी आमची काळजां शेवटाचे गायन गावया. K7 पान 142, K7 पेज 142. निर्भागी आमची काळजां काळोखांत बुडून आसलीं, निराशी दुखां भोगली, आमची तूं सुखें जाली. निर्भागी आमची काळजां काळोखांत बुडून आसलीं, निराशी दुखां भोगली, आमची तूं सुखें जाली. काळजाचो उजवाड जेजू, मोलाचो प्रकाश जेजू, कुडीचो मोडसो जेजू, जिणेचो सूर्य जेजू. काळजाचो उजवाड जेजू, मोलाचो प्रकाश जेजू, कुडीचो मोडसो जेजू,